गुड मॉर्निंग मॅडम. फाटल्यान पळय एप्रील फूल मॅडम. एप्रील फूल कितें करता सद्या सरकारान सगळ्या वटेन लोकांची एप्रील फूल तुका खबर ना आनी एप्रील फूल करता. कसले एप्रील फूल करता? अरे ह्या सरकारान कितें तरी बरें दवरलेलें आसा. आज एप्रिलाची 1 तारीख आनी एका लोकांक फटोवपाची. पण हे सरकार जें आसा सदांच लोकांक फटयता आनी सदांच लोकांची एप्रील फूल चल्ल्या. बरे स्टेजीर येता, व्हडले व्हडले आश्वासनां दिता, घरा कडेन गेल्या उपरांत ते विसरता आनी लोक बाबडे घरा कडेन वयता आनी कपलार हात मारून रडटा एप्रील फूल केलें सरकारान म्हणून. आनी एसेंब्लीन उलयता, व्हडले व्हडले झेत मारता, आश्वासनां दिता म्हणटा हे पास केला ते पास केला म्हणटा. परत आहा तशें 2 दिसाचें 3 दिसाचें अधिवेशन घेता, लोकांक एप्रील फूल करता. हे सरकार जाला एप्रील फूल. तूं आनी म्हाका कितें फाटल्यान पळय आनी फुडल्यान पळय म्हणून एप्रील फूल करता. वर्साचे 12 म्हयने आमी एप्रील फुलानूच आसा. खंय आनी कितें बरें आसा, कितें दवरलेलें आसा? जॉब स्कुमाच्या लोकांक सगळ्यांक एप्रील फूल केलें, सगळीं जॉबां फटयलीं. आतां भुरग्यांक फटोवपाक येयलें हें सरकार. तुका खबर ना? ल्हान ल्हान भुरग्यांक आतां आयच्यान 7 तारखेच्यान तुका भुरग्यांक इस्कॉल केला, ते बी एप्रील फूल. मदींच कितें तरी नाका जाल्लें करता आनी ते भुरग्यां वटेन कितें सारकें डिसिजन घेवप ना. भुरगे ते स्टेजीर येतना सांगता भुरगीं आमचें फ्युचर म्हणटा, भुरग्यांक एसेंब्लीन व्हरोन बसयता, भुरगीं आमचें फ्युचर म्हणटा. अरे भुरगीं आमचें फ्युचर, भुरगीं आमचें भुरगें. ते भुरग्यांक एप्रील फूल करतना मातशें ह्या सरकाराक लज म्हणटा ते ना. कित्याक जाय ह्या गरमेन इतलें उकडून? तुमकां मात्र रावतना एसी जाय, सबंद घर तुमचें एसीन जाय आनी लोकांक तुमकां भुरग्यां बाळांक तुमकां इस्कॉलांक तुमकां ना बेंच थंय सारको, थंय एप्रील फूल तुमचें ना, थंय भुरग्यांक टिचरी सारक्यो ना, ना तांकां पुस्तकां सारकें ना, ना तांकां लायट सारकें ना, फॅन सारकें ना, सगळे वटेन गडबड घोटाला एप्रील फूल. आनी कितें एप्रील फूल करता तूं? कितें दवरलां ह्या सरकारान? बरें आनी कितें दवरलेलें आहा काय रे? मॅडम हालीं सरकारान म्हणजे फाटीं म्हणजे रस्त्याचो विशय मेन म्हटल्यार पॉट होल्स सरकारान ते विशय एक तडीक लायलेले आहा. तडीक कितें लायिल्लें आहा? थंय बी एप्रील फूल केलें. 16,000 खंय एक कड्डो. खबर ना? 16,000 खंय एक कड्डो. खंय गेले ते 16,000? खंय धड आसा? आमच्या वास्कोरांनी तो ब्रीज एक बांदला, तो कालूच पयरूच सारकें करून आनी घेतला, सारको डांबराचो रस्तो करून गेला. अरे 2-2 दिसांनी तुमचे रस्ते काबार जाता. थंय तुमचे एप्रील फूल. हेजे ब्रिजाचे कुडके पट्टे दवरले, लोकांचे ते फातर घालून मारतात तुमी, थंय तुमचे एप्रील फूल. सरकाराचे सगळ्याच वटेन एप्रील फूल. 16,000 खड्डो, एक खड्डो 16,000. मान नेटान एसेंब्लीन उलयलें. खंय आहा ते? तेजो हिशोब कोण विचारता? ना ऑपोजिशन उलयना, ना रुलींग आहा ते सारकें कितें दाखयना. सगळे वटेन एप्रील फूल. मार्च म्हयन्याचो काल 31 तारीख जाली. काल 31 तारीख जाली म्हणजे सगळें बजेट कितें आसा तेजो वेव्हार सगळो सारको जावंक जाय. आनी आज आहा एप्रील फूल. कितें आसा? सरकार मरे 31 तारखेक मरे सगळे विचारता बजेट हेजो काय ना. एप्रील फुलाक सगळ्या लोकांक एप्रील फूल करता. पण सबंद वर्साक सरकार एप्रील फूल करीत वयता. आनी कितें वयलें? 16,000 एक खड्डो घातलो लोकांच्या तकलेर, ते आनी उरला. दाखयलें मरे तुमकां आमी तेन्ना फाटल्या हेजेर. आनी कितें? मॅडम आतां रिशफल चलतले आनी फुडें बरे दीस येतले. अरे तुका खबर ना? 3 वर्सां जायत येयले. त्या बेब्यांक घेतलेले. एक देवा कडेन उलयता तो मामू, दुसरो आहा तो कोळशाक लागून तडपडटा तो दुसरो मामू. अशें करून एकटो तो तेवटेन कलांगूट भोव करता तो एक मामू. 8 मामू पळय. एक तेतून मामी आसलेली आनी 8 मामू आसलेले पळय. हे मामू मरे फटयल्या. एप्रील फूल खरें म्हणजे तेंचे वाटेन जाता. झेत मारता. कित्याक हेड ऑफ द फॅमिली पळय आसा त्या एसेंब्लीचो, तो आतां काल काय केन्ना कितें दिल्ली गेला फटोवपा. आज एप्रील फूल न्हू ना, फुडें धकल्ला म्हणटालो आनी दिवपाक सोदचो ना. अरे हांकां ना अक्कल. आपल्या घरांसून भायर सरतना चिंतूंक जाय. आज कापास्ताद आसली ऑपोजिशन ना, कितें बोळ तरी मारताले. हो आपली खुर्ची घट करपाक हे बेब्यांक व्हेले आनी बेब्यांक फटयता आनी हे बी एप्रील फूल जाता काय कितें जाता पळया. आनी कितें जातलें? जालेंच जाल्यार हेतुले खातें तेका, तेतुले खातें तेका. असलें करता. मेन खातें आहा ते आपल्या हड्ड्यार आनी बाकीचे फालतू खातें ते तेंच्या हड्ड्यार. असलें जाता. परत थंय एप्रील फूल. उगडास दवर काय ना. म्हणजे विशय गोंयचे हे सुटावे जावचे ना. कितें सुटावे जाता? सरकार लोकांक एप्रील फुलाचे एप्रील फूल करीत होता.
तुका सांगता इलेक्शनाचीच गजाल सांगता 3 सिलिंडर म्हटलेलो एप्रील फूल जालो एप्रील फूल मेळ्ळे सिलिंडर ना बायलांक पेन्शन दिता आमी बायलांक हें करता तें करता हय खंय मेळटा 4 म्हयने मेळटा 8 म्हयने मेळना हांगा एप्रील फूल ते कॅसिनो 100 दिसांनी काडटा म्हटलेले थंय एप्रील फूल खंय काडले परत तांकां एक्सटेंशन दिता आनी तो एकटो कोण कोर्टान वयता थंय एप्रील फूल म्हणजे लोकांक दाखोवपाची दात हें तेंचे चावपाचें येदोळू स्कॅम जालो कित्याचो आमच्या जॉबाचो सगळ्यांक एप्रील फूल केले 2 जाणांक 3 जाणांक धरले मातशें हें दाखोवन आनी तांकां झेत मारले तांकां भितर उडयले भशेन केले थंय तांकां धमकी दिली तुमी खंय भायर उलयले अशें करतले तशें करतले म्हणून आनी शेवटी परत एप्रील फूल कळ्ळें तुका हो सरकारूच हा एप्रील फूल लोकांक फटोवपाचो काम करपाचो हो सरकार ओके थँक्यू मॅडम